Welcome to GOA365 English News Bulletin. I am Brian Sequeira and these are the headlines. Uproarious scenes were witnessed at the Kurka Bamburi Gram Sabha after two groups clashed over the election of the BMC committee, leading to its adjournment. The 53rd International Film Festival of India officially kicked off on Sunday evening with a grand opening ceremony. Daylight robberies in hotel rooms have triggered fear amongst the locals of Calangute. GOA365 investigates. Now for the news in detail. The Kurka Bamburi Gram Sabha held on Sunday turned chaotic after two groups, the opposition and the Sarpanch's group, fell out over the election of the BMC committee. The Sabha was abruptly adjourned amidst the chaos similar to the previous Gram Sabha meeting. Here's what led to the chaos during the meeting. The meeting, which began on a soft note, turned into a heated one when the agenda of setting up the Biodiversity Management Committee came up. During the initial round of election for the committee chairman, the number of votes cast surpassed the number of registered Gram Sabha members for the meeting, following which the voting was reconsidered. Members were then once again asked to sign the register, which took the original tally of members from about 100 to 240. However, during the second attempt at electing the Biodiversity Committee, only the votes of the majority-backed panel's candidate were counted and declared the winner, following which the meeting was quickly adjourned. The atmosphere at the meeting quickly turned sour, after which police intervened. आमची आज ग्रामसभा आसली ऑर्डिनरी ग्रामसभा आणि एज पर एक्ट ग्रामसभेक 1/10 कोरम आसपाक जाय. सो तो कोरम जावंक ना आसलो म्हणून सरपंचान कितें केलें, हाफ एन आवर मिटींग फुडें धुकल्ली. आफ्टर हाफ एन आवर कन्सिडर केली. विदीन हाफ एन आवर सुद्दां तो कोरम जावंक ना. सो कोरम मिटींग स्टार्ट केली, ग्रामसभा स्टार्ट केली. तेन्ना कोरम आशिल्लो 104 कोरम आसलो. थंयसर आमची एक BMC कमिटी फॉर्म जावपाची आसली, बायोडायवर्सिटी कमिटी. ती बायोडायवर्सिटी कमिटीक दोन चेअरमॅनाची नांवां जाली. एक विशाल सुधीर म्हणून त्याचे नाव प्रपोज झाले. दुसरो आसलो तो तुषार हळदणकर, हेजे नाव प्रपोज जाले. सो थंयसर केओस जावंक नाका म्हणून वोटिंग जाले, रेज हँड. जेन्ना हात वयर काडले तेन्ना थंयसर कोरमाच्या पेक्षा वोटिंग चड जावपाक लागले. कोरम कमी आणि वोटिंग चड अशें जावपाक लागले म्हणून थंयसर परत कॉन्स्टिट्यूट करपाक लागून तेंच्यांनी परत करया म्हणपाक लागले BMC. सो जे कोण कोरम आसले तेंकां सगळ्यांक एक रजिस्टरार सायन करपाक लायली. पयलीं सांगोंक नासलें हें कंपल्सरी आसा म्हणून. जी सेक्रेटरी आनी सरपंच आसा तेंच्यांनी सांगोंक नासलें आसलें सगळ्या लोकांक. जे कोण रजिस्टरार सायन केल्ले आसा तेंच्यांनीच थंयसर हँड रेज करपाचें. सांगपाक जाय आसलें, सांगोंक नासलें दोगांयनी. ते जालें. मागीर ते म्हणपाक लागले रिकॉन्स्टिट्यूट करया, परत वोटिंग करया म्हणून. मागीर कोरम जाले 238. 104 कोरम पावलो 238. कसो पावलो हो कोरम इतलो फुडें ते आमकां कोणाक कांय खबर ना. सगळे हांगासरले लोक न्हिदलेले उठोन येयले काय खंयच्यान उठोन येयले ते कोणाकूच खबर ना. आनी कोरम पावलो 238. आमी तांकां सांगलें 238 कोरम खंयच्यान जालो ते पयलीं आमकां सांगा. आनी मागीर हँड रेज केले. तेंचो स्कोर जालो, विशाल सुधीराचो स्कोर जालो 134 स्कोर जालो. तेंच्यांनी डिक्लेअर केलो की चेअरपर्सन तो जालो म्हणून, चेअरमॅन ऑफ BMC. तो चेअरमॅन कसो जालो जेन्ना ह्या वटेंतल्या तुषाराचे वोटिंग काउंटिंग हँड रेज काउंटूच करूं ना आनी डिक्लेअर केलो की तो चेअरमॅन जालो म्हणून BMC कमिटीचो. पंचायतीन जे सेकंड काउंट घेवपाक आसा तो घेवंक ना. सेकंड काउंट घेवंक ना. फर्स्ट काउंटाक कित्याक एक्स्ट्रा जाल्लो, सेकंड काउंटाकूय तसो जावंक शकतालो. फर्स्ट काउंट आसलो तो तुषार हळदणकर जो तो विनिंग आसलो, तेजे आसले 96 आनी तो दुसरो विशाल आशिल्लो पळय तेजे आसले 68. म्हणून तेंच्यांनी मागीर सेकंड काउंट आमचो घेवंक ना. तुषार हळदणकराचो सेकंड काउंट घेवंक ना तेंच्यांनी. फर्स्ट काउंटाक तेंच्यांनी सांगले, सेकंड काउंटाक तेंचो घेतला तेन्ना 134 जालो आनी तेंच्यांनी डिक्लेअर केले की तो चेअरपर्सन जालो. The Sarpanch's panel, on the meanwhile, charged the RGP of creating a ruckus during the meeting. They charged that the arrival of local MLA Virish Borkar at the meeting changed the atmosphere from calm to chaotic. Here's what occurred at the meeting, according to the Sarpanch and her panel. 2 ऑक्टोबराक जी मिटींग काडली, जी VDC मिटींग काडली, ते दुसूय तेणी झगडी काडपाकूच दिवं ना. तरी आमी काडली आनी मागीर काडली म्हूण तीन रागान दार बंद केलें पंचायतीचें. सेक्रेटरी भितो घाली, सगळीं मेंबर्स भितो आसली तरी ती झगडपा लागली. आमकां भायर वचपा दिना जाली, दादागिरी करपा लागली.
आणि मागीर असोच हे करून प्रॉब्लेम क्रिएट करून आयजूय तेच प्रॉब्लेम केला तेणी. एवरी टायम इट इज द सेम सिनारियो. येता येता बुरशो गाळी घालता आनी देर इज नो डिसन्सी एट ऑल. चेअरपर्सन असा बसला, चेअरपर्सनाच्या सामकें तेकोन टेबला कडेन वयता, बोटां दाखयता, उलयता. देर इज नो रिस्पेक्ट, नो डिसन्सी. मागीर MLA सर येयलो. MLA सर लास्ट मंथ विजीट केल्ली तेणें पंचायतीन. विथ ड्यू रिस्पेक्ट वी वेलकम्ड हीम डिस्पायट ऑफ एवरीथींग दॅट वॉज हॅपन ऑन 2 ऑक्टोबर. आमी ताका तरी बरे भशेन रिस्पेक्ट करून जे बाकीचे जे लोकल्स उलयता ताजे मेंबर्स, वी डोंट कम फ्रॉम दॅट बॅकग्रावंड. वी कम फ्रॉम अ डिसंट फॅमिली. Decently we welcomed him, everything was discussed. But again, it's the same scenario every time. विशाल सुधीर हाका 138 वोट्स पडले आणि ताका त्यांनी चेअरपर्सन म्हणून डिक्लेअर केलो. हें पळोवन खूब जाण थिंगा आबूज जाले आणि आपली हार मानपाक हे कशेंच रेडी ना जाले. हेंच काम तांचें, हेच प्रश्न जावन आसा ह्या कुडका बांबोलीम तलावलीम पंचायतीन. आपली हार मानून दुसरे घेवंक सोदिना. Vincent Rosario for GOA365 from Kurka. The highway along Pernes-Torche has been a death trap for the locals, especially for the schools in the area. Locals have warned the government that they will agitate if the local MLA and the government do not take this issue seriously and solve it immediately. Here's more. The pathetic condition of the roads in the state has increased the number of accidents, but no authority seems to be conscious of the seriousness of the issue. The highway in Pernes-Torche area has become a death trap for the locals for the last several years. Locals, furious over the dangerous roadway, have questioned the government as to why they are playing with the lives of the common man. Here's what they have to say. या असंवेदनशील गोव्यामध्ये चालू असलेल्या सरकारची एक काय म्हणतात ते पराभव या ठिकाणी मला दिसायला येतोय. की एवढे मला आश्चर्य वाटतं की सरकारला आणखी किती जीव घ्यायचे आहेत, किती जणांचं जीव या ठिकाणी तुम्ही गेल्यानंतर तुम्ही या ठिकाणी आमच्याकडे लक्ष वेधणार आहात. या ठिकाणी लक्षवेधी आंदोलन या शाळेच्या मॅनेजमेंटने ठरवलं आणि आम्ही त्यामध्ये सहभागी मोठ्या संख्येने. वास्तविक त्यांनी या ठिकाणी 8वी 9वी 10वीच्या पालकांना या ठिकाणी बोलावला, रस्ता दाखवला, सेफ दाखवला, सगळं करण्याचं त्यांनी त्या अधिकाऱ्यांना देऊन या गोष्टीला आता मला वाटतं महिना झाला तरीसुद्धा यांना काही कळत नाही. या सरकारला या जनतेचं काहीही पडलेलं नाही. किती मरावा जगा, परंतु आमचे पोट भरण्यासाठी कॉन्ट्रॅक्टर जगले पाहिजेत अशा भावनेचं हे सरकार. कारण हे सरकार निवडून आणण्यासाठी हे कॉन्ट्रॅक्टर पैशांची मदत करतात ज्यांना ही सरकार आहे. हे देशाचे घातक असणारे हे कॉन्ट्रॅक्टर हे सरकारे निर्माण करीत आहेत. फाटल्या टायमार ॲक्सिडंट जालो तेन्ना आमी सगळ्यांनी सरपंच बिरपंच सगळे आमचे जे मेंबर आहात त्यांच्यानी सगळ्यांनी धरणे आंदोलन करून हो डांबरीकरण रस्तो जालो, पण तो सुद्धा अपुरो आहा. आमदारांकडे आम्ही मांडले की पुढे रस्तो करचो, पण त्यांच्यानी ह्या MRच्या त्या कॉन्ट्रॅक्टरान रस्तो करून दिता म्हणून सांगले. आता 3 महिने झाले हो डांबरीकरण रस्तो जावंक ना. गेल्या 6 महिन्या पयलीं रस्त्या विभागाचो सगळे अधिकारी हांगासर येयले आणि फाटलो रस्तो आमचो काम सुरू करता झाले, पूण आमचो अजून पर्यंत हो रस्तो जावंक ना. उपाय करचो. म्हाका काल फोन येयले तुमी आंदोलन म्हणजे आमच्या सरकारा विरुद्ध ना, आमचे हे फक्त इतकोच तेंच्यांनी रोड करून दिवचो भुरग्यासाठी, इतकीच आमची तेंचे कडेन मागणी आसा. आमकां पळय मेन बजाय हांगासर झेब्रा क्रॉसिंग घातलेलें तें सुद्दां घालूंक ना. आणि पयलीं ते हांगा रोड जावंक जावो आणि तो रोड बंद केला. तो रोड तो पयलीं सारको जावंक जाय. कित्या खातीर हांगा भुरगे आमी आतां हांगा रस्त्यार हाडची ना. थंयच बस थांबयतली, थंयच्यान रोड आमी बशीन धाडून थंय वचून भुरग्यांक धाडटली. आनी त्या तुमी सगळें लक्ष दिवपाचो. आनी आमचे आमदार आसा प्रवीण भाई आर्लेकर, त्यांनी जास्तीत जास्त लक्ष दिवन हांगासर येवपाक जाय. आनी हो सगळो आमचो ठराव सगळो सांगता. हे सगळे जनता आसा आमची, ना जाल्यार आमचें कितें काम रस्तो जावंक ना. तर हेज्या पेक्षा आमी आंदोलन करतली आनी हांगासर आमी भुरग्यां खातीर झडटली हांगासर. Sandeep Kamulkar for GOA365 from Torche. The 53rd International Film Festival of India officially kicked off on Sunday evening in a grand opening ceremony. Prominent figures of the film industry descended to the state for the 8-day festival. Chief Minister Dr. Pramod Sawant and Union Minister for Information and Broadcasting Anurag Thakur
were among the key guests at the event. Chief Minister Dr. Pramod Sawant in his address welcomed the international film community to the state. Keeping in tune to the theme of 75 years of independence, this year's opening ceremony theme was based on the evolution of the film industry in the state. Here's a few glimpses from the star-studded, glamour-filled opening ceremony. समेस्त गोंयकारांक हांव परत एकदा आयच्या इफ्फी इनॉग्रलाक तुमकां खूब खूब स्वागत करता आणि आमच्या मदीं आयिल्ले सगळे आमचे गेस्ट माननीय अनुराग सिंग ठाकूर जी, अजय देवगण जी, सुनील शेट्टी जी हांचे नेटान ताळयो मारून तुमी गोंयच्या हातूंतल्यान सगळ्यांनी स्वागत करचें आणि परत एकदा इफ्फीचो आस्वाद घेवपा खातीर फुडले 9 दीस आमकां इंटरॅक्शन करपाक मेळटलें. वेरियस फिल्म इंडस्ट्रींतल्या एक्टर्सां कडेन, डायरेक्टरांसां कडेन ही गोंयकारां खातीर, आमच्या तरणाट्यां खातीर फिल्म इंडस्ट्रींतली बऱ्यांतली बरी संदी आसा. तिचो फायदो आमी सोडचे ना. जय हिंद, जय गोवा. Bureau Report GOA365. We will take a short break. Stay with us. Welcome back. Daylight robberies have triggered fear amongst the locals of Calangute. These robberies take place during the morning hours of the day. A person pretending to be a guest casually walks into hotel rooms and escapes with phones, laptops and cash, catching staff and security personnel off guard. GOA365 recovered CCTV footage showing a person committing such thefts. Such incidents have led many to question the degree of law enforcement in the state. Here's a detailed story from our reporter. कोंगुटे आणि कानोळे दिसा उजवाडा चोऱ्यो जावपाक लागला. दिसा उजवाडा म्हटल्यार सकाळच्यो 8 म्हणटा त्यो चोऱ्यो जातात. एक CCTV फुटेज आमकां मेळ्ळा हांगासर ज्या वाठारांनी चोऱ्यो जाला त्यो. तितून म्हणटा ते कानोळे म्हणटा तो एक चोरी जाला आणि कोंगुटे 3 अश्यो टोटल 4 चोऱ्यो जाला. जातूंत एकलो मनीस कोणाक भियेनासतना आपूण गेस्ट असो प्रिटेंड करून डायरेक्ट रुमांनी घुसता बापायचो फात आसलेल्या भशेन आणि भितरले मोबायल म्हणात, लॅपटॉप म्हणात, पर्स म्हणात, पयशे म्हणात डायरेक्ट घेता आनी लंपास जाता. आनी घडणूक केन्ना घडटा जेन्ना ओनर म्हणात केन्ना स्टाफ ऑफ द गार्ड आसता ताका खबर आसता हे अलर्ट ना तेन्ना वयता सुशाकात रुमाचें दार ओपन करता आनी भितरलें सामान घेतलें आनी पळो. एक असो आमी पुलीस सोर्सिसा कडेन मेळ्ळे, तेंच्यांनी आमकां अशी इन्सिडंटाची अशी म्हायती दिली. तातूंत एक असो इन्सिडंट हे जालो जातूंत त्या गेस्ट हावजाच्या गेटीर गार्ड आसलो, सेक्युरिटी गार्ड, ताका पासून तेणी पिश्यान काडून तो भितर सरलो, रुमान गेलो, लॅपटॉपाचे बॅग आसले ते लॅपटॉपा सत तेज्या सेक्युरिटी गार्डा फुड्यान चलोंक लागलो. आतां एक कानोळे चोरी जाल्या म्हणटा ती एका गेस्ट हावजान जितून 3 लॅपटॉप चोरल्यात वर्थ 2.99 लाख. कोंगुटे गावऱ्या वाड्यार पासून एक अशी सिमिलर स्टायलीन एक चोरी जाली. तितून एक लॅपटॉप आणि एक मोबायल आणि 82,000 कॅश चोरल्या. बागान एका घरान अशी एक केस जाली रावत्या घरान, तितूंतल्यान एक लॅपटॉप आणि एक मोबायल गेला. आनी एक गेस्ट हावजान तितूंतल्यान गेस्टाचे वॉलेट तेणी मारले, तितून 20,000 कॅश आसले. आमी पोलिसां कडेन मेळ्ळे, आमच्या पोलीस सुत्रांनी म्हायती दिली इट्स अ मोडस ऑपरेंडी म्हणटा. वो आतां आमी CCTV तुमी फुटेज तुमी दाखयतले आमी तुमकां, तितून तुमकां एक मनीस दिसता पूण पोलीस सस्पेक्ट करता हितून एक गँग आसूंक शकता, एक ऑर्गनायज रॅकेट आसूंक शकता. दे सस्पेक्ट मोडस ऑपरेंडी बँडीस रॉबरी. आतां मेन चॅलेंज म्हणटा ती पोलिसां फुड्यान हांकां कशें धरप आनी केन्ना धरप ते. आतां फाटले 4-5 दीस जाले ही घडणुक्यो घडल्यात आनी आजुनूय हे चोर पोलिसांच्या हातीक सापडोंक नात. GOA365 खातीर कोळंगूटच्यान समीप नार्वेकार. The garbage issue was hotly debated in St. Lawrence Agasai Gram Sabha held on Sunday. The Gram Sabha resolved to decrease the garbage collection fee and also write to the government asking for allotment of land for the material recovery shed. The villagers also opposed an infrastructure project proposed to come up adjacent to the national highway. Here's more on this story. The newly elected Panchayat body held its first Gram Sabha today. The agenda of the Gram Sabha was to form various village committees and accordingly 6 various committees were formed. The issue of the MRF plant also came up for discussion. The question raised was why the Panchayat still did not have its own garbage treatment plant. The Panchayat in reply said they lacked land.
The locals also opposed the infrastructure project proposed adjacent to the national highway, stating it could be detrimental to the environment and demanded a special Gram Sabha in the matter. हांगा मेजर इशू तो म्हणजे आमचो MRF प्लांटाचो अजून पर्यंत हांगासर पंचायतीचो MRF प्लांट जाल्लो ना, सो तो एक मेजर इशू आसा आनी ताका ऑलरेडी पंचायतीन लेटर केल्लें आसा PWD हायवेजाक आनी तांकां सांगलेलें आसा की थंय तांकां जागो दिवचो म्हणून आनी लेटर करून ताजो फॉलोअप प्रोसिजर चालू आसा हायवेचेर प्रोजेक्ट जावपाचो आसा म्हणून सो तो अंडर हायवेज तेंच्यांनी जाग्याचेर कितें तरी बांदपाचें आसा म्हणून जावं मार्केट प्लेस अशें कितें तरी आसा सो असो समज प्रोजेक्ट आसा नाल्यार ग्रामस्थांनी लोकांनी डिमांड केल्लो आसा की तेंची एक स्पेशल ग्रामसभा जावची आनी ह्या प्रोजेक्टाक विरोध करपाचो आसा म्हणून आनी म्हाजोय तांकां फूल पाठिंबो आसतलो कारण हांव लोकल MLA आसल्या कारणान म्हाका तितलीच रिस्पॉन्सिबिलिटी येता कित्याक असले जे प्रोजेक्ट जे गांवच्या लोकांक नाका जावं आमची खंय ना खंय बायोडायवर्सिटी हर्ट करता असले प्रोजेक्ट येवपाक दिवपाक जायना बट सगळे लोकांचे डिस्कशन जाले नंतरूच हेजेर डिसिजन जातलें जो गार्बेजीचो हें आसा कलेक्शन टायम टू टायम बेजिसाचेर जावपाक जाय तेजेरूय नियंत्रण आनी कॉम्प्लाय करपाक जाय आयज कितें जाता MRF नासल्या कारणान कॉम्प्लाय अजून जावना खुबशी कॉम्प्लाय करून जे फंड्स आसा ते फंड्स अजून पर्यंत येयल्ले ना पंचायतीक आनी हे येवपाक लागून जेन्ना कॉम्प्लाय करतले सगळे डॉक्युमेंटेशन पावयतले तेन्नाच खंय ना खंय फंड्स येवपाक लागतले आनी खंय ना खंय गार्बेजीची कलेक्शन टायम टू टायम जातलें आनी सेग्रिगेशनूय टायम टू टायम जातलें कमिटीज घेऊन आम्ही आता MRFचा इशू आम्ही सॉल्व केलो हा लोकांक जायती क्वेश्चन्स आली रिगार्डींग MRF सो तितून आम्ही आमचे पयले जायते कळ्ळें MRFचे म्हणजे शेड टेम्पररी आहली मागीर ते हिंगा तिंगा जात म्हणून आमी आमच्या गव्हर्मेंटाक जाय आमी ती परमनंट दाखोवपा लागून सो फ्रॉम गव्हर्मेंट सायड वी हॅड रिक्वेस्टेड अ गव्हर्मेंट लँड to the PWD. According to that, we have proposal to them and we are waiting for the reply. So on that basis, we will be forwarding whatever matter is online. People had, some of them have many issues. Some people live in abroad, so they say we don't have garbage, why we have to pay? So with this decision, body have decided like to reduce the tax, reduce the professional tax and to about the garbage tax also is to we have stopped that garbage tax which we were taking. Because how much was it? Actually it was first 720, then we have done it for 500. So that 500 we have completely stopped taking the garbage tax and commercially the shop tax we have reduced in 3,000 to 1,500. Shamchari for GOA365 from Agasem. The Sarpanch of Sanjudarial adjourned the Gram Sabha, which was held after almost a gap of 1 year on Sunday due to a heated argument. Locals demanded clarification from the Sarpanch over the alleged misuse of Rs 1,70,000 from the Panchayat fund. The Sarpanch was also questioned over his failure to inform the locals of the Gram Sabha. The Sarpanch, however, refused to accept his mistake, which led to a ruckus during the meet. दुसऱ्या सांगितलं ट्रेनिंग ग्राम सभा जाते ट्रेनिंगाच्या पंचायत राज हक्काचे सेक्रेटरी गाईड कर ग्राम सभा लोकांच्या डिस्कशनाक तुम टाइम करपा न्हू जरी तर रावगे तुमगे तो प्रपोजल टाकाक आम सांगताय की हो ग्राम सभा मेंबर सांगताय की तुमकां तो आन्सर बेगीन आहा जाल्यार बेगीन खावपा जातली तुमकां तर तेचे आन्सर नाही जरी तर आम डिस्कशन करून जाल्यार तो 10 मिनिटां 2 मिनिटां 3 मिनिटां पावना सांग इलीगल कंस्ट्रक्शन इन द फील्ड बाय मान जाता सुवा मेटर तो खोटा हा जाल्यार तुम्ही डिमोलिशन केस काढता का 29 सप्टेंबराक सेक्रेटरी म्हणून काय केलं तू ते मागे आम ट्रेनिंग गव्हर्नमेंट एक करूया सध्या तेजे आमचे सेक्रेटरी पण ही बाय मान जाता ही बाय मान जाता मागे 29 चा केस केलं रेजोल्यूशन रेजोल्यूशन केलं ते सुप्रीम कोर्ट ऑर्डरचे सारखी म्हणे काढे आणि तुम्ही साईन मारली त्याचे सारखे तुम्ही साईन मारली त्यांनी मारून नाही द्या एक्सपिरियन्स आता त्या ट्रेनिंग त्यांनी किती साईन मारू ना ते कॉपी ओपोनंट पार्टी कितको गेले हो तुम्ही साईन मारलो ते पार्टी ओपोनंट पार्टी केम कोटा येलो 8 नोव्हेंबरात ते हिअरिंग घातले ओपोनंट पार्टी कितको ते कॉपी तुम्ही साईन मारलो त्यो ते कितको कोणी डेमोलिशन करपा हा म्हणून सांग कितको कोटा तुझी भितर आणि ते भितर दोघांच्या भितर जाता शकते का
आनी आयज आमगे गांवांत ग्रामसभा जाली ती 1 वर्स 1 म्हयन्यान लास्ट ग्रामसभा जाल्ली 17 ऑक्टोबर 2021 आनी आयज ग्रामसभा जाल्या आनी ग्रामसभा गेल्या त्या वर्साचे मिनट कन्फर्म करपाक टायम कवर जालो आनी मागीर आमी बजेटा एप्रुवल घेवपा वयता त्या जाणा डिस्कशन आयिल्लें 1,70,000 पंचायतान पयशे पेड केले पंचायत एक्स पंचायत बॉडी 2017 to 2022 आसलो तांकां आमी तांकां विचारलें इतले पयशे तुमी कित्याक दिले ड्रेनेज निवड केले म्हणून बट पंचायता कडेन रिपोर्ट ना सेक्रेटरी कडेन रिपोर्ट ना ते ड्रेनेज निवड केले म्हणून सेक्रेटरीन आन्सर दिलो 11 वार्डांनी ड्रेनेज निवड केले म्हणून बट लोकांनी सांगिल्लें आमगे वाड्यांनी ड्रेनेज निवड जाल नाय सो आमगे डिमांड ग्रामसभा लोकांगे डिमांड जरी तर तेगेलो इन्स्पेक्शन रिपोर्ट ना कांय ना जाल्यार एक्स पंचायत बॉडीचेर FIR फायल करचो दुसरें सरपंचा कडेन आमी जाल्यार गांवां अनाउन्समेंट कित्याक मारना सरपंच म्हणाले आपण सेक्रेटरी सांगितला सेक्रेटरी म्हणाला आपण सरपंचाक सांगितला एकमुखाची गाताय थिंगा लोकांगे टायम हे जालो आनी मागीर लोकांनी कितें सांगिल्लें ग्रामसभा मेंबरांनी तुमी एपोलायज जाय आपल्या चूक मानून घे बट सरपंच केशी आपल्या चूक मानून घेवपाक रेडी ना सेक्रेटरीन आपल्यागे चूक मानून घेयली सेक्रेटरी नाव एडविन खारवालो सेक्रेटरीन आपल्यागेली चूक मानून घेयली आनी सरपंच जॉयस डायस सो ते आपल्यागे चूक मानून घेवपाक रेडी ना जायन डेप्युटी सरपंच मत पडो वालेंस फेर्नांदीस आनी तेणे आमकडे ग्रामसभा मेंबरां कडेन सॉरी मागिल्लें आमचे एपोलायज जालो ती चूक आपण मानून घेत म्हण आनी मागीर सरपंचान मिटींग अजेंड केली कित्याक आनी ही मिटींग दवरली आतां येत्या आयताराक 27 नोव्हेंबर 2022 आनी त्या तोंडाक ग्रामसभा एजेंड जाली 2 जावन 20 मिनटांचेर ग्रामसभा एजेंड जाल्या. We will take a short break. Stay with us. Now for the weather. As dry, cold weather prevails in the state, IMD has forecast a rise in minimum temperatures after another 48 hours. Haze or shallow fog, meanwhile, is likely at isolated places during the early hours of the day. Boat owners, meanwhile, are advised to exercise caution while venturing out to sea. Here's more on the weather. As cold nights have gripped the state, temperatures are expected to get warmer after another 2 days by 2 to 3 degrees Celsius. Dry weather will be prevalent over the coming week. Citizens will most likely wake up to light haze and fog over the next few days. Maximum and minimum temperatures are likely to be around 33 degrees Celsius and 21 degrees Celsius respectively. Boat owners have been warned against venturing out along the Gulf of Mannar in view of prevailing squally weather. Temperatures to remain stable for next 2 days. Rise of 2 to 3 degrees Celsius in subsequent days. Maximum and minimum temperatures 33 degrees Celsius and 21 degrees Celsius. Boat owners issued advisory. Bureau report GOA365 with inputs from IMD. With that, we have come to the end of this news bulletin. For more news and updates, log into our website www.goa365.tv. Take care, stay safe and keep watching GOA365.